तुमचे आणि तुमच्या बाबांचे नाते कशें आशिल्ले की हाव वाज इट? खूब घट्ट आशिल्लें नातें आनी निमाणे निमाणे तर चडूच घट्ट जालें. आनी कित्याक एक कारण म्हणजे आमचे स्वभाव मातशे एक तरेचे, खूब साम्य आसा आमचें एकाच आमी हांवूय तसो शांत असो कोणाच्या वाटेक न वचपी तसो म्हणजे अशें. आनीक निमाणे निमाडे कडेन म्हणजे पयलीं कितें जातालें आमचें उलोवप म्हणजे आवय बापूय आनी पत्ताचें उलोवप तशें जातालें. फुडें फुडें म्हाका याद जाता हांव जेन्ना 14 वर्साचो आशिल्लो तेन्ना हांवें बरोवप सुरवात केली. कित्याक खंय तरी बापायचो प्रभाव पडटा म्हणजे सगळ्यांचेर पडटा असो ना, अशे कितलेशे साहित्यीक आसा जांचे भुरगे बरयनात बट तांकां कांयच साहित्याचो गंध ना अशें आसूंक शकता. पूण म्हाका ती दिशा हें आशिल्लें म्हाका इच्छा आशिल्ली किंवा ती मनान तर म्हजे भितर गूण आशिल्लो आसूंक शकता. हांवें तें बरोवपाक सुरवात केली. म्हाका याद आसा एकदां हांवें एक नोटबुकाचेर 14-15 सुमार अश्यो कविता बरयल्यो आनी 14 वर्साचे म्हणजे तितले म्हाजे शुद्धलेखनूय सारकें नाशिल्लें. बरोवपाचें त्या वेळार त्या वयार कशें बरयता तश्यो बरयल्यो आनी बाबाकूय खबर नाशिल्लें की हांव बरयता म्हणून. कळ्ळें? गुपचूप हांवें बरयल्यो आनी ते सगळी वहीच काडून बाबा कडेन दिले कादेन. बाबा हें पळय हांवें बरयलां पळय मातशें नजर मार म्हणली. कळ्ळें? आनी बाबान तें सगळें म्हाका अजून याद आसा बाबान प्रत्येक फक्त चुको जाल्ल्यो त्यो शुद्ध लेखनाच्यो. कित्याक चडशे रायमींग बिमींग सारके आशिल्ले आनी बाबाक त्यो खूब आवडल्यो आनी बाबान खूब तोखणाय केली. कित्याक बाबाक अजाप जालें की बाबाकूय खबर नाशिल्लें की हांव बरयलां म्हणून त्या. आनी तेन्नाच्यान मागीर हांवें त्यो सुरवातेच्यो म्हज्यो भुरग्यांच्यो कविता त्यो बाल कविता त्यो हांवें मारुतीन प्रसिद्ध जाल्यो म्हज्यो. मारुती म्हणजे मडगांवां कुमुदिनी केळेकार म्हूण आशिल्ली गुरुनाथ केळेकाराच्या घरकान्न. ती मारुती म्हणून हें काडटाली भुरग्यांचोच आतां ना तो पूण त्या वेळार काडटा. तातूंत ती म्हजी पब्लीश करताली. मागीर मागीर निमाणे निमाणे कडेन आमचे चड म्हणजे हांवूय मॅच्युरिटी आयली तशी म्हाकाय चड साहित्यान हें जालें आवड वाडली रुची वाडली आनी बाबाचें हांव फॉलो करपाक लागलो. बाबा मागीर म्हाज्या कितें बरयलें की म्हाकाय दाखोवप आनी आवयकूय दाखोवप म्हणजे वाचून पळया. अशें न्ही की आमी काय ताजेर चड सांगूंक शकना की बाबाचें आसतालें तें उत्तमूच आसतालें. ताजेर आमी काय एड करूंक शकनाशिल्ले पूण कशें आसा हें आमकां दाखयतालो धाडचे पयलीं दाखयतालो. आनी म्हाका याद जाता एक कडेन थोड्यो गोश्टी बाबा कडेन हातान जमनाशिल्ले तेन्ना बाबा म्हजे कडल्यान बरोवन घेताले आनी म्हाका तितलीच उमेद कित्याक हांवूय साहित्यान म्हजी आवड आसा म्हणटकच हांवें त्या उमेदीनूच हांवें जे बाबाक सहकार्य केलें ते त्या वेळार म्हज्या हातान घडून आयले थोड्यो गोश्टी.